होळेमा. होळेमा, वग्गी वग्गी यो होळेमा. आज शनिवार नाही मो, कसले काणी सांगचे? वच्चून गे ती परीक्षे टाइम. हांव तुमकां काणी सांगचे बसले रे, तुमगेल अम्मा म्हाका बड्डी घेवन धांवडोंक येता. हे मोस होळेमा, फुडले काणी सांगनी, पयली वरे काणी सांगनी. हांव तुमी गेल कसन चुकी गो? तुमी खंय की भोंवचे गेलेलीत मो, हांव कोणा काणी सांगचे? हा, त्या कसं असो, पैर तू काणी सांगनी नव्हे, आज काणी सांगत तीची. होय होळेमा, अजून अजून बेजार लागून गेला. टीव्ही मोबाईल अप्पल म्हळ्यार आम जोर करता. तू काणी सांग होळेमा, प्लीज. हा, तुम्ही सोणती. असो, एक काणी सांगता. अहंकार करचे चांग नाही म्हण हे काणीच तात्पर्य. सांग होळेमा, आम्ही हंकार कर अशी चंद कोण तुगेल काणी ऐकता ती. आमगेला म्हणील पण्ण पळ मागीर काणी लायक आसता म्हणून विचारतो. झाड वोवचे, आरोग्य करचे, तांतू फल की फूल की दलतेतना संभ्रमार पळोवचे सुवर्णमयेक मस्त खुशी दिता आशिल्लें. हिगेल हे हव्यासक तिगेल बम्मणू वेंकटेश मामू मस्त प्रोत्साह दिता आशिल्लो. इत्याक म्हळ्यार सुवर्णमाई कप्पड दवका, ಬಂಗಾರ दवका, तें दवका, हें दवका म्हूण कसली निमगी नाशिल्ली. खाली झाड दवका आपणेक म्हूण निमगीत आशिल्ली. तशी जावन वेंकटेश मामू खुशेरी तिका सपोर्ट करता आशिल्लो. आनी तांगेल सोयीर तशींची खंय गेल्यार कसने नवे नमनेचे फूल की झाड की बी की कसने मेळ्ळारी सुवर्णमय खांदीत आशिल्ली ती. तशी जावन तिगेल तोटांतू मस्त नमने फुलां झाड, फलाचे रूख पुरा समृद्धी जावन आशिल्लें. एक पंत तांगेल घरांतू गणहोम करचे म्हूण तीर्मान जालें. संजे झाडा उद्दा घालतना सुवर्णमाई पळय ती मोगरे झाडांत कितले मिट्ट बसला. पाय काडच्याक लायकच हें. माय काणू गंतून दवरलेरी परा पुजे दिवस देवाल अलंकार करच्याक लायक जाता म्हणली. हें आयकून मोगरे झाडाक चिकेची हंकार आयलो. तेन्ना वेंकटेश मामू थंय पळगो, अब्बले झाडांत मस्त अब्बले फूल दल्ला, तांवें गंतून माळ करी आनी गुलाबी, करवीर, मंदार, शंखपुष्प, रत्नगंधी पुरा आसा पळय, तांवें देवाल अलंकाराक भारी लायक जाता गो म्हणलेलो. अशी तांणी उलोवंक घेवन झाडां आनी उदक घालून घरा चमकलीं ती. आत्तां मोगरे झाड हंकारांतू पळयल्वे सुवर्णमाई कितले खुशी भोगली. मिगेल पुल्ला मिट्ट पुरा काणू गंतून माळ कोण देवा घालता कई, हांव कितले श्रेष्ठ म्हूण कळ्ळी नव्हे म्हूण हंकारान सांगलें. तेन्ना अब्बले फूल तुक्क मात्र न्ही, मिगेल फुलय माळ जावन देवाक अर्पण जाता म्हणलें. तेन्ना गुलाबी म्हणलें, तुमकां मात्र न्ही, आमकांय देवाक अर्पणी करता ती. आमगेल पुराजनाल नांव सांगलें मो, हांगा तुमी मात्र श्रेष्ठ न्ही, आमी वरे श्रेष्ठ म्हणलें. तेन्ना मोगरे झाड, वय वय, तुमी पुरा देवाल अलंकाराक उपयोग जाता ती, जाल्यार चड उपयोग जावचे हांव. मिगेले फुलां चंदाई परंबळ पुरा जनांक इश्ट जाता. देवाकय हांव म्हळ्यार भारी प्रीती. तशी जावन हांवन श्रेष्ठ म्हणटा. हे हंकारा उत्तर रत्नगंधी कोप हाडयता. हांव रत्नगंधी म्हळ्यार रत्नाक समान हांव. हांव भारी श्रेष्ठ फूल, कळ्ळें? जाल्यारीच हांव हंकार दाखोवचें नज म्हूण आशिल्लो. आतां तुमी इतले पुरा उलयतना म्हाका उलोवका म्हूण दिसता. हंगा मिगेले प्रामुख्यते मस्त आसा, अर्थ कोण घेयती म्हणटा. अशींची उतरां उतराक वाड्डून पुरा फुले हांव श्रेष्ठ, हांव श्रेष्ठ म्हूण लढाई सुरू करता ती. तेन्ना दासना झाड म्हणटा, तशी लढाई करची सम न्ही. प्रकृतींत प्रत्येक फुलाक तज्जे जाल्ले विशेष महत्व गुण आसता. पुरा फुले देवाक भारी प्रीती, रन्ना फूल समेत देवाक अर्पणे करता ती. अशी लढाई करची सम न्ही म्हणटा. तेन्ना शेवतें झाड जोर जावन सांगता, वेंकटेश मम्मान आमगेल सगळ्याला नाव सांगले, तुगेल नाव सांगले वे? सांगनी इत्याक म्हळ्यार तूं उपयोग नातिलो म्हणून. तोंड दंपून बैस. तुका योग्य ते ना म्हण मागीर आमगेल चर्चे येवं नाका, दूर राब म्हण जोर करता. तुमकां थाव कितले बुद्धिवाद सांगल्यार अर्थ जायना. कालच तुमकां तक्क पाठ शिकयता म्हणून दासना झाड तर रपता. हे पुरा हांव श्रेष्ठ हांव श्रेष्ठ म्हणून लढाई करता आसता ती. हे दीस संजे सुवर्ण माई सुन्नेलೊಟ್ಟಿ येवन पुरा फुला मिट्ट काण घेता. हेंची पुरा ಮೊಗರೆ ಅಬ್ಬಲೆ ರತ್ನಗಂಧಿ ಹಾ ದಸನ ಮಿಠಾಯಿ करता. काणू पळेरा घालून ताका पुरा उद्दा फापून दवरता. मागीर तांगेले दोगाले काम जालें मागीर माय सुन्न बैसून अब्बले माळांनी मोगरे माळ करता ती कोण दवरता ती. फल फल म्हणटना फूल पुरा अरळूच्या सूर जाता. अरळतनाची लढाई वरे सूर जाता. ಮೊಗರೆ फूल हंकारांत म्हणटा, हांव अरळत असील म्हणके मिगेल परंबळ कशी भायर येतस आनी घरच्यान उठच भितरी हे परंबळ घर पुरा पसरसिता, सगळ्यांकय खुशी जाता, घराक एक पुजेचे संभ्रम येता म्हणटा. तेन्ना गुलाबी तूं एकलो न्हय, हांवें तशींची मिगेल निमिती पुरा जनाक खुशी जाता. बायल मनशान तूं म्हाका माळ घेवका म्हणून राखता आसता ती. मेकअप कोण येईल मागीर फस्ट तांणी मिगेल फुलं आपडचे म्हणटा. अशीची लढाई सुरू जाता. दासाना फूल मात्र कसं उलयना, उतच आसता. घरची सगळे उठयता ती तयार जाता ती. तितले भितर भटमामू येता, देवाक अलंकारांनी करता. जाल्यार हे फुल्ल पुरा लढाई करचेरी आसता ती. दासाना फूल मात्र कसं उलयना. पूजे पुरा सूर जाता. मंगलारती टायमारी हे फुल्ले तशीच लढाई करतो आसता ती. मंगलारती जातना अब्बले माळ आनी मोगरे माळा हंकारांतू गट्टी बसता ती. दासाना फूल मात्र देवाक प्रार्थना करताची, हे भगवंता, तुगल पूजे दिसू तुगल अलंकारक म्हाका उपयोग केल्ले नव्हे धन्य दल हाव, भारीच एक संतोष दल्ले, आत्मानंद दल म्हाका म्हणून देवाक पांय पडचेक म्हण बग्गून तग्गू पडता. मंगलारती वेळारी दासाना फूल पळयलें तेन्ना पुरा जन खुशी जाता. देवान प्रसाद दिल्लो, देवान प्रसाद दिल्ले, आमगेल पूजे देवाक भारी खुशी जाल्ले म्हणून सगळे खुशेरी ते दासाना फूल वांटून घेवन माळ घेता ती. हेर दीस म्हणटना देवाक मेळलेले फूल पुर्ती बावन वचून आसता. सुवर्ण माई ते पुर्ती फूल काणू एक झाडा मुळा घालता. तेन्ना दासना झाड वरलेले झाडांक म्हणटा, पळयती काल तितल्या हंकारांत मेरवेलींत नव्हे, आज पळय पुर्ती फूल बावून गेला, झाडा मुळा घाल्ला. तेंची मिगेल दासना फूल देवाक नमस्कार करच्याक म्हण बगवलो, तशी जावन प्रसाद दल म्हणून सगळे दोळे लावून घेवन माळ घेतली ती. आता श्रेष्ठ कोण म्हण तुमी सांगती म्हणटा. हे ऐकून वरलेल फुला झाडांक पुरा लज्जी जाता. लज्जेन तुजी मत्ती भागसीता ती. अहंकार ಕೊಚ್ಚನಜ್ಜ ಮಂಚ ನೀತಿ ಪಾಠ ಭಾರಿ ಲಾಯಕ असेल ಹೊಳೆಮ್ಮ. आमगेल ಹೊಳೆಮ್ಮन सांगेल कहाणी तुमका कशी दिसले म्हणून दयकोन कमेंट्सान तिळसी येती. हा प्रति सांगेल म्हणके आत्ते सांगतस, दयकोन होड मन करून एक बोट उकलती, लाईक होती येती, तुमगेल सैरांकनी शेअर करती, मस्त जनाक आमगेल प्रपंचक आपण हडती. ಅಮ್ಮಿ ಅನಿ ತುಮ್ಕ ಅನೇಕ ವಿಡಿಯೋ ಅಂತ ಮೆಳ್ತತಿ. ಧನ್ಯವಾದ.